हो आयचो प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपा मेन हेतू म्हणल्यार आमचो निर्माल्याचो प्रोग्राम. लास्ट इयर आमी निर्माल्याचो प्रोग्राम घेतिल्लो फक्त चवथीच्याच दिसांनी, म्हळ्यार चवथीचे थोडे सार्वजनीक गणपती आनी आमी एक 6 ते 7 स्पॉट आयडेंटिफाय केल्ले ज्या कडेन सार्वजनीक गणपती पावयता. मेन अशे लोक वाड्या वयले लोक एकठांय जावन पावयता ते लोकेशन आमी ब्युटिफाय केल्ले आनी थंय आमी बिन्स दवरिल्ले निर्माल्य कलेक्ट करपाक. सो आमकां लास्ट इयर बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळो. आमकां अरावंड 700 kg निर्माल्य आमी कलेक्ट केले लास्ट इयर आनी तातूंतल्यान आमी 150 kg कंपोस्ट एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक दिलो परतो. तो आमी तांकां दिलो, तो तांणी युटिलायज केलो. सो ताका लागून आमकां खूब लोकांनी हें केलें की तुमी हें वाडयना कित्याक आनी हें करा. सो आमकां तें एक बरोबर वाडोवपा नाका आशिल्लें. सो ताका लागून ह्या वर्सा आमी श्रावणांतल्यान आतां चालू करता. आमी 7 देवळां आयडेंटिफाय केल्या ज्या कडेन निर्माल्याचो अशें बल्क जनरेट जाता, बल्क निर्माल्य जनरेट जाता. म्हळ्यार ही 7 देवळां आतां दामोदर पिपळापेड, हरिमंदीर, लिंगार, मारुती मंदिर पेडा, दामोदर साल, राम मंदिर आनी साईबाबा टेंपल तलेबान ह्या 7 देवळां कडेन आमी सद्या उलोवन तांचे कडेन तांचे सगळे तांकां मेळून तांचे कडेन तांकां कशें ते आमकां बिन्सांनी घालून दवरपाचें, आमचे मनीस केन्ना कलेक्ट करतले सगळें एक्सप्लेन करून तें आतां आयच्यान म्हणल्यार फाल्यांच्यान चालू जातलें श्रावणाचे. आनी हो प्रोग्राम आमी आतां तो वर्सूयभर चालू दवरपाक सोदता. ही 7 देवळां सद्या आमी स्टार्ट केल्या. आमी एक थोडे दीस चालू जातकीर कशें प्रोग्राम आमचो सगळो सेटअप सारको जालो, कलेक्शन मागीर व्हरून सॉर्टींग सेग्रिगेशन मातशें सेट जालें की मागीर बाकीचीं देवळां जीं मडगांवच्या भोंवतणी आनी मडगांवा भितर आसा तांचे कडेन चड वेस्ट जनरेट जाता तांणी आमकां कॉन्टेक्ट केलें जाल्यार आमी तांकांय आमच्या कलेक्शन लिस्टान एड करता. सो आमची गाडी जेन्ना वतली कलेक्ट करपाक तेन्ना तांचे कडल्यानी सगळीं आमी निर्माल्य कलेक्ट करतले. थोड्या देवळांनी आमकां सांगलां की तांचे कडेन ऑलरेडी बिन्स आनी आसा, सो ते आमकां फक्त डायरेक्ट निर्माल सॉर्ट करून दितले. थोड्यांनी आमकां सांगलें की तांचे कडेन बिन्स ना, तांकां आमी केळी पानाची बिन्स दितले. आमी केळी पानाचे माशेलान कोणा कडेन उलयल्या तांणी आमकां बरी केळी पानाची केळी पानां हाजी चुडटाचे बिन्स दिता म्हणल्यार. सो तांचे कडेन उलयतना आमकां कळ्ळें की तो म्हणपालो आमी जाय जाल्यार तुमकां क्लासीसूय घेता. सो तोय आमच्या एजंडान आसा की फाल्यां आमचे मडगांवचे कलाश्री महिला मंडळा बरोबर आनी मेळून बायलांक ट्रेन करपाची ते चुडटाची बिन्स करपा खातीर. ते बिन्स ते 250 रुपयान विकता. सो आमी ताचे कडेन उलोवन तो म्हणपालो आपूण जाय जाल्यार येवन तुमच्या बायलांकूच तांकां ट्रेन करता. सो तांकांच ती चुडटाचे बिन्स करून तुमकां दिवपाक मेळटले. सो ते आमचे एजंडान फुडें आसा. सद्या आमी तांकां हे बिन्स दिवन हे निर्माल्य आमी तांचे कडल्यान कलेक्ट करतले. मागीर थोड्या देवळांचो आतां सोमाराक 40 kg वेस्ट आसता, थोड्याचो 20 kg आसता. अशें डिफरंट तांचे कडेन आमी आतां सगळो डेटा घेतला आनी फाल्यांच्यान कलेक्शन चालू जातलें. आनी एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटा कडेन टाय अप करून तांणी आमकां ते लोकेशन लास्ट इयरा भशेन ताबो दिला. सो थंय आमी व्हरून ते ऑल्ट एनर्जी म्हणटा ते कंपनी लास्ट इयर ज्यांनी आमकां हेल्प केल्ले, सो त्याच कंपनी बरोबर आमी ह्याय वर्सा सेम कंपनी बरोबर टाय अप केला. ते सगळे कंपोस्ट करपाक सगळो फुडलो प्रोसिजर करपाक फूल प्रोसिजर करपाक आमकां हेल्प करतले. सो हो निर्माल्याचो मेन हें आसा इको फ्रेंडली सगळें करपा खातीर. आमी आतां ही बॅनरां तुमी पळयतात ते वचून आमी इको फ्रेंडली हें केल्या. कित्याक ही बॅनरां आतां फ्लॅक्साचे न्ही, ही ते नवें पॉलिएथिलीन भितर नवें मॅटेरियल आयला ताजी. सो रिसायकलेबल बॅनर बरी ही बॅनर आमी आतां केल्या ती तुनी ताजी फ्लॅक्साची बॅनरां कॅन्सरस आनी हे एनवायरमेंटान मिक्स जाता आनी कॅन्सर प्रोड्युसींग कॅमिकल्स आसता. सो ताका लागून आमी ती ही मातशी म्हारग पडटा पूण आमी आतां आमी इको फ्रेंडली सायडीन वता. सो आमी ती बॅनरां पसून त्याचीच केल्या. सो ताजे भायर आमचे निर्माल्याचे भायर आमचे लास्ट इयर आमी केला तशेंच POP आयडल POP बॅन करपा खातीर आमी अवेरनसा खातीर असले फ्लायर्स सगळ्या कडेन चित्रकला ज्या कडेन गणपती हे आसा थंय सगळ्याक लायतले आनी फ्लायर्सूय दवरतले एक्सप्लेन करपा लोकांक की कशें POP प्रॉब्लेम जाता सगळ्याक. आनी ते 8 विसर्जन स्पॉट्स ह्याय वर्सा ब्युटिफाय जातले लास्ट इयरचे भशेन. तांकां थंय ड्रिंकींग वॉटर ड्रिंकींग फॅसिलिटी, फर्स्ट एड, मागीर आयडल इमर्शन करपा विसर्जनाचे फॅसिलिटी आनी आरती करपा खातीर थंय जागो आसतलो ब्युटिफाय केल्लो आनी बिन्सी आसतले निर्माल्य उडोवपा खातीर. ताजे भायर आमचे गणेश चतुर्थी कॉम्पिटिशन लास्ट इयर आमी मातोळी आनी देखाव्याचें कॉम्पिटिशन केल्लें. ताका ह्या वर्सा आमी रंगोळी कॉम्पिटिशन एड केलां. फक्त मडगांव शहरांतल्या लोकां खातीर रंगोळी, देखावो आनी मातोळ्यो हाजे डिटेल्स मागीर फुडें येतले सगळे. आनी सगळे प्रायज डिस्ट्रिब्युशन सगळे आमचे अनंत चतुर्दशी दिसा आमी लास्ट इयर हांगा रविराज हॉटेला कडेन स्टेज घालून थंय प्रोग्राम केल्लो पळय आनी थंयच प्रायज दिले. तशेंच ह्याय वर्सा तशेंच आसतलें सेम. आनी तो आनी ते कोकोनट लीफ वर्कशॉप जो तुमकां सांगिल्लो हांवें चुडटाचो तो एक आसतलो. तो मागीर आमी घेतलो.
आनी एक तें कितें गणपती पळय 21 दिसांनी येता सगळे रस्ते उडयता ते ताजे बाबतींत आमी चिंतून पळयता कितें तांकां कितें फॅसिलिटी दिवपाक मेळटा जाल्यार बरोबर कलेक्शन करपा खातीर ते उडोवचे पडटा एकच गणपती आसता गणपती ते वाटेर लोक ते पुजा करतात मागीर मॉडेल मार्गावान आज आतां घेतलो आसा गेल्ले खेपेक तांणी ट्रायल बेसिसाचेर म्हणून केल्लो सडनली लास्ट मिनीट तांणी डिसायड केलें आनी रिस्पॉन्स अत्यंत बरो मेळ्ळो खूब जाणांनी भितर पार्टिसिपेट जाले हांव 2-3 स्पॉटांनी गेलो हांगाकून गार्डना कडेन खंय गणपती जरी मात त्या वेळेला थंय पावयता आख्या थंय दवरले थंय झरा पळय थंय थोडे जाण पावयता एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाचे आजून बांय आसा थंय थोडे जाण पावयता एक 4-5 स्पॉट आमी तेन्ना पळयल्ले त्या जाग्यार विसर्जनाचो अरेंजमेंट आनी लोकांक बऱ्याक पडलें की कोणी तरी येवन बाबा आमकां पावयता तेन्ना थंय उजवाड हें तें पिवपाचें उदक कितें तरी आमकां फॅसिलिटी मेळ्ळी हांव मॉडेल मडगांवाचें कौतूक करता की तांणी स्वता जावन फुडाकार घेवन गेल्ल्या वर्सा हें काम चालू केलें हातूंतल्यान आज तांकां एक बरो रिस्पॉन्स मेळ्ळा आनी आज खूब देवळांनी मुखार आयला आनी एक तरेचे कंपोस्ट तयार जाता ताचो फायदो जाता कंपोस्ट तयार जावन एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाकूच ते दितात एग्रीकल्चर डिपार्टमेंटाक तो कंपोस्ट यूज करता ही एक बरी गजाल म्हणजे निर्माल्या पासून कंपोस्ट मुखार मागीर पळोवपाक जाय कंपनी निर्माल्या पासून उदबाती तयार करता अशें म्हणून एक आमकां फाटीं आमच्या नागेशी देवळांत तांणी बऱ्या उदबात्यो बी हाडून दिल्ली तांचे कडेन मागीर उलोवन पळोवपाक जाता उदबाती बी तयार करपाक शक्य आसा कांय करून उदबात्यो म्हाका दिल्यो तेन्ना पुण्याची खंयची तरी कंपनी आसा पूण तांकां निर्माल्य कदाचित मोठ्या प्रमाणाचेर जाय पडटलें आमचो निर्माल्य आसा तें कमी प्रमाणाचेर जाता उदबाती बी करतलो जाल्यार मागीर तो निर्माल्य खूब मोठ्या प्रमाणाचेर जाय पडटलें हो जो सुरवातेक कमी थोडे हातूंतल्यान केला म्हाका खात्री आसा की तो प्रोजेक्ट घेवन आनी बरो रिस्पॉन्स मेळटलो आनी सक्सेसफूल जातलो मॉडेल मडगांवांत म्हणजे तांणी खुबश्यो अश्यो हे घेतल्या हातांत लोकांक उपयोगी जावपा खातीर कार्यक्रम करतात एक कार्यक्रम म्हणजे अत्यंत हो सगळ्यांत म्हत्वाचो कार्यक्रम जाता एनवायरमेंटली हो कार्यक्रम सगळ्यांत बरो कार्यक्रम कारण हातूंतल्यान एक मॅसेज लोकांक वता जाल्यार लोक कितेंय करता म्हणजे 5-6 लोक खंयतरी गणपती हाडटा हांव ते अनापतीक पावयता तें पळयता ते 2-4 मुर्ती मागीर तश्यो उरता त्यो हें जायना डिजॉल्व जायना उरता म्हळ्यार तांकां एक म्हणजे से नो टू प्लास्टर ऑफ पॅरिस गव्हर्मेंटाचें हें आसा कायदो आसा 5,000 रुपयांनी करची तरी आसतना कोण 5,000 रुपयांनी हाडटा आनी करता आनी मागीर पावोवपा वता एक प्रॉब्लेम जाता तें उरता मागीर तें जायना म्हणजे दर्यांक गेलो जाल्यार तुका कोणी बी जाल्यार ते मुर्ती येवन पडिल्ले आसता तशें लोकांनी म्हाजें समजुपा जाय की मातयेच्योच मुर्ती घेवप मातयेची मुर्ती घेतल्यार बरें जाता बरें बरें विसर्जनाक बऱ्या पडटा सगळ्याक बऱ्या पडटा इतलेच की लोकांनी ह्या वाटेन निर्माल्य सारके डिस्पोज ऑफ करचे म्हणून आमी फॅसिलिटी सगळ्या कडेन दितले आनी ज्यांनी आपल्या घरान बिरान कोण पळय गणपती करता तांणी बेश्टे खंय उडोवचे वाट्याचे हे आमी स्पॉट्स आयडेंटिफाय करतले त्या स्पॉट्साचेर बीन्स आसतले थंय व्हरून आपले निर्माल्य विसर्जन करचें Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.